न्यूज आली खूप माझ्या मनाला लागली कालची न्यूज. आमच्या हांगासर पत्रकार आसात एअरपोर्टाचे 2 घरांच मोडली म्हणून आणि बाबू आजगांवकर हा म्हणून दिता. खंयचेच एअरपोर्ट या खंयच्याच ऑथॉरिटी तपासतात ना कोणाचे घर मोडपाक. ते मोडपाचे असल्याला कायदे नाजाल्यार मुट्टलो तो. ती जागा जी आहा ती एक्वायर केल्ली जागा एअरपोर्टान आणि एक्वायर केल्या नंतर ते घर बांदलां. पोजिशन कोणाकडे हा एअरपोर्टाकडे. सगळे पोजिशन हा ते एअरपोर्टार जेन्ना त्यांच्याकडे पोजिशन हा तांकां रायट हा ते करपाक. माझ्याकडे ती व्यक्ती आयली हांवें ताका सांगलें तुज्या कडेन म्हणलें ही एक्वायर जावचे पयलीं जे कितें डॉक्युमेंट आसल्यार दी जाल्यार तूं ते साल्वार करूं शकता. पण तेच्या कडेन दिवपाक मेळना. जाल्यार एक काम कर तूं हायकोर्टाक वच पयशे जाय लावन दिता आनी तुजें कितें आसा दाखय. तुझ्या आदोगाद घेवपाकच केस तयार न्हू. म्हणजे तुझ्याकडे कांय नसताना तू कसो वयतलो. जेन्ना पोजिशन तुमकां जाग्याचे पयशे तेणे दिले तुमकां ती जागा जी आहा ती आनी मागीर तुमी समज त्या जाग्याचेर घर बांदल्यार ताजो रायट मेळना. आनी जी 50 वर्सां त्या घरान रावता म्हणटाले ते ना थंय तशें. तेजें घर आसा दुसरीकडे तो शिफ्ट जालो बांदले लोक की समजा खंय बांदले म्हणल्यार ते जातलें आपलें म्हणून तशें जायना. जेन्ना एक्वायर केल्यार ते जायना. आनी पत्रकारांनी ती एकच बाजू ऐकली आणि ती बरयली. पण आनी अजून पासून आमी गरिबा खातीर झगडले. हांव बारीक लोकांतल्यान मुखार सरलो आनी कोणाचे समज साल्वार करपा जाता जाल्यार हांव रात दीस एक करून ती साल्वार करपी ही कापासतात हांगा. आमी आंदोलन केलें झोपडपट्टीवाल्यांक घरां मेळून दिली. आमी 20 पॉयंट प्रोग्रामान कितलेशे घरां मेळून दिली. येदे भायले लोक झोपडपट्टी आयले तांकां 200 घरां हांवें मेळून दिली. आनी म्हाजें मतदारसंघांतलें घर मोडपाक तशें कापासतात विदावट हें कायद्यान नसताना कायद्यान समज आसा ते मोडपाक कापासता म्हणटा हें जावूंक शकना. म्हणून मतदारांनी खंयची दिशाभूल करून घेवची न्ही आनी मनात दुसरो विचार करून घेवचे न्ही. बाबू आजगांवकर तुमचे बरोबर आनी जंय कितें अन्याय जाता थंय न्याय दिवपाक हांव सदोतीत आसतलो. हेच्या बद्दल कोणेच डावट करपाची गरज ना. म्हणून मागता ह्या संस्थेचे मुद्दाम कारण हांगा उलोवपाक इतलेंच की हो सब्जेक्ट म्हाजो न्ही.